युट्यूब फॅमिली. तर कशी आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही सगळी बरी असतली म्हणून. आणि आम्ही इथे बरी आहे. आणि आता मिसासान येयली आणि घरा वयता वयतानी चिंतले आयब्रो कोत्ता म्हणून. जायते दीस जाले आयब्रो करूंक ना आणि वाडलंय माझे. तर आयब्रो करूंक वयते आणि हे माझे बरोबर अशेंच येवंक लागला. एका कांय करपाचें न्हू गो. होय ते म्हाका कंपनीक दिवंक येता वय. तर चले आता अशें आनी कोरया म्हणटा आयब्रो. तर पार्लरान आसलेली रश तर आमी दोगांयनी मदर एंड डॉटर बसून हिंगा आमचो फोटोशूट कोत्ताली. आनी हिंगाच हे गायज तरी म्हाज्या फाटल्यान वॉलार न्ही बरयलेले आहा. तर तुमकां दिसता जाल्यार म्हाका कमेंट करून सांगाय ते कितें तरी बरयलेले आहा म्हणून. आनी आतां आमी रावलाय आमच्या टर्नाक लागून, म्हणल्यार म्हाज्या टर्नाक लागून. स्टिशाक तर करपाचें नाका न्ही. आनी फायनली म्हाजो टर्न येयलो. तर आतां कोरया म्हणटा आयब्रोज. ओके, तर आयब्रोज जाली गायज. हे दिसता म्हणल्यार जायते वाडलेले म्हाजे म्हणून चिंतले न्ही आज मिसासान वयता वयता कोरयाच म्हणून. आनी फाल्यांसान मागीर काम स्टार्ट जाल्यार न्ही मागीर जायना तें. मागीर सांजेर आनी मागीर डायरेक्ट घरा येताय आनी मागीर घरान बिजी जाताय रांदप हें तें करूंक न्ही म्हणून. आनी स्टिफन आनी पर्ल हाय हिंगा कारान बसून. हॅलो पली. क्रीम हा अजून स्टिशन सांगूंक ना येशें म्हाका. लोशन चिपूट लोशन म्हळ्यार हिंगा हा. म्हळ्यार इरिटेट जाता न्ही स्कीन, ताका लावंक सांगलेलें हांवें. अपर लिप्सूय केला हांवें. म्हळ्यार कार्ड पेमेंट आसल्यार न्ही बिलो £5 मागीर तेमी एक्सेप्ट करनाय बाय कार्ड. तर ताका लागून अपर लिप्स करूंक पडलें. नाल्यार म्हाका आशिल्ली गरज आसना अपर लिप्साची. होय आमचो ओल्ड हावज येयलो. स्टिफन सांगूंक लागला ओल्ड हावज येयले मी. गुड मॉर्निंग माय युट्यूब फॅमिली. तर ते बोलले तशें न्ही बरे फ्रेश एअर येता से. तर अशें म्हणटा हे फ्रेश एअरान कामांक. ओके, आनी बस येवंक हा कितली मिनटां जाणा 3 मिनटां. पूण बसीचो कांय भरोसो ना, केन्ना बेगीनूच येवन बसता थिंगा सोदूंक म्हाका. ताका लागून बेगीन बेगीन वयपाचें. तर गायज आतां बस स्टॉपार पावले आनी आजकाल न्ही वेदर सकाळचो आहाचे तो बरो आसता. म्हणल्यार चड हीट वेव बिणी कांय आसना आनी थंडी आसना. तर ताका लागून न्ही जॅकेट बेश्टें अशें कॅरी केलां लायट अशें हुडी ती. आनी आतां म्हाजी बसूय येयलीच हे सामकारसान येवंक लागला. तर अशें म्हणटा कामांक. गुड इवनिंग गायज. आनी आतां जावंक लागलाय इवनिंग टायम आनी कामासान येवन कॉफी बिणी पिवन बसला तुमचे सामकार. ओके, आनी आज न्ही फ्रेश जावंक ना अजून, म्हणल्यार शावर घेवंक ना अजून. कित्याक जाणा केन्ना केन्ना मन कोत्ता सुसेगाद कोरया म्हणून शॉवर बिणी कितें इतली घाय आहा न्ही. तर केन्ना अशें मन जाल्यार न्ही मागीर हांव सुसेगाद आपली कॉफी बिणी पिता आनी मागीर न्ही सुसेगाद वचून मागीर शॉवर घेता. तर आजूय तसलोच दीस आहा, म्हणल्यार सगळें सुसेगाद करपाचो दीस. ओके, आनी एक म्हाका कितें थॉट ऑफ द डे सांगूंक आसलेलोच तो आतां सांगून सोडटा. म्हणलें तर कितें जाणा हॅप्पीनेस डजंट कम फ्रॉम सेल्फिशनेस बट फ्रॉम सेल्फलेसनेस. एवरीथींग वी डू कम्स बॅक अरावंड. म्हणल्यार जायते फाटी न्ही आमी कितें करताय जाणा सेल्फ गेनाक लागून न्ही सेल्फिशनेस दाखयताय. हिंगा बसता मातशें कित्याक थिंगा आवाजूय येवंक लागला म्हाका आतां चड. ह्या दिसांनी न्ही तुमकां म्हाज्या ब्लॉगान मातसो आवाज येतलो गायज एवरी नाव एंड देन उलयता आसतना. कित्याक की हांवें तुमकां लास्ट ब्लॉगान सांगलेलें न्ही हिंगा आमचे नेबर येयलाय म्हणून न्यू. आनी तेमचो मातसो न्ही चड आवाज उलोवप बिलोवप न्ही दिसभर चड चालू आसता. ताका लागून आतां म्हाका पयलींचे भाशेन सायलेंटली ब्लॉग करूंक मेळची ना. पूण कांय नजो जशें आहा तशें आहा न्ही कितें करपाचें. तर तशें आनी हांव कितें सांगतलें जाणा जायते फाटी न्ही आतां तुमकां कशें सांगू हांव मनशांनी चड सेल्फीश आसताय गायज हे संवसारान. म्हणल्यार आमी चिंताय तशें न्ही मनशां आसनाय. म्हणल्यार आमी केन्ना केन्ना चिंताय न्ही तेणें अशें कित्याक चिंतूंक ना, तेणें तशें कित्याक चिंतूंक ना. तर तशें आसना. म्हणल्यार आमी चिंताय तशें न्ही दुसरी आसनाय. म्हणल्यार सगल्यांक न्ही आपलें आपलें पडलेलें आसता आपलें सेल्फ गेन करपाचें. म्हणल्यार त्या सेल्फ गेनाचे जर्नीन न्ही कोणाक कितलेंय हर्ट जावन दी कितेंय करून दी कांय तेमकां पडलेलें आसना. म्हणल्यार आपूण फुडें सरल्यार पुरो म्हणटाय तेमी.
आनी मागीर दुसरी गेली तेल लावन तेसली खबरो म्हणल्यार तुमी आतां म्हणटली हां मोनिका ऑल ऑफ अ सडन अशें कित्याक सांगूंक लागला अशें कितें जालें गायक म्हणून तर जावंक ना गायज कांय बी म्हणल्यार हे म्हाजे मनाचें खबर म्हणल्यार जायते दिसा सावन अशें मनान न्ही दाबून दवरलेलें तर कित्याक जाणा अशें म्हाका एक एक्सपिरियन्सूय जाला फाटल्या दिसांनी युट्यूबार कितें कोत्ताय तुमकां खबर आहा न्ही हेजे तेजे कॉमेंट सेक्शनान वचून हे मॅसेज्यो घालताय म्हणल्यार कॉमेंट घालताय कित्याक कॉमेंट घालताय तेमी हेका लागून कॉमेंट घालनाय की तेमकां आमचो ब्लॉग बरो लागलो वो आमकां सपोर्ट करूंक सोदताय तेसले इंटेंशनान न्हू म्हणल्यार थिंगांतल्यान व्यूज आनी सबस्क्रायबर्स गेन करूंक लागून आनी हांव चिंता तितून कांय हार्मूय ना तेय एक स्ट्रेटेजी आहा न्ही आपलें चॅनल ग्रो करूंक तर तितून कांय हार्म ना गायज पूण हार्म केन्ना आहा म्हणल्यार वायटपणां केन्ना आहा जाणा जेन्ना तुमी ते मनशाचे न्ही इमोशनासान खेळटाय म्हणल्यार कॉमेंट घालताय सोडाय पूण न्ही एवरी नाव एंड देन येवन तितून कॉमेंट घालपाचे केन्ना ते युट्यूबरान सजेशन मागले आपले व्ह्युअर्स आसान तर आपुणूय वचून थिंगा कॉमेंट घालून सजेशन दिवपाचे आनी अशें दाखोवन दिवपाचे की खरेंच न्ही जेन्युअनली कॉमेंट करूंक लागला म्हणून तशें कोच्ची न्हू आनी मागीर कितें कोत्ताय जाणा आपले पर्पज फुलफील जाले उपरांत न्ही म्हणल्यार तितूंतल्यान सबस्क्रायबर जितले मेळपाचे आहाय तितले मेळून व्ह्युअर्स मेळून मागीर ते चॅनलासान आपलें काम जालें न्ही आनी त्या चॅनलासान क्रॉस करून फुडें गेलो न्ही तो मनीस म्हणल्यार तेजो चॅनल मागीर तो आनी फाटल्यान आनी ओळून चोवपाचो ना ते पर्टिक्युलर चॅनलाक जे कॉमेंट सेक्शनान पयलीं वचून घोडी कॉमेंट घालताली पयलीं बरे कॉमेंट घालताली मागीर आनी इंसॉरप ना ते मनशाक आनी आतां कोणाक सोदपाचें जाणा आतां मातशे व्हडले मनशाक म्हणल्यार व्हडले चॅनलांक ज्यो ह्या चॅनलासान आनी व्हडलो आहाचे म्हणल्यार आतां तेका त्या लेवलार पावूंक जाय न्ही तर आतां एका इसरून तेका दवरपाचें तसली खबरो म्हणल्यार आतां हांवें सांगलां न्ही म्हाका एक एक्सपिरियन्स जाला तर म्हाजेय कॉमेंट सेक्शनान असले कॉमेंट येताले कोणाचे आनी मागीर जेन्ना तेजें चॅनल ग्रो जावंक लागलें न्ही तर मागीर टाटा बाय बाय असली खबरो पयलीं म्हाका कितें लागलें जाणा की गोडेक तेजें चॅनल ग्रो जावंक लागला न्ही तर बिजी आसतलो तो मनीस आनी तेका लागून न्ही कॉमेंट येयनाय आसतले तर अशें चिंतून हांव बसलेलें मागीर हांवें न्ही एक दीस आनी कोणाचे कॉमेंट सेक्शनान तेका चेयले गायज म्हणल्यार थिंगा तेजे कॉमेंट्स येयले हांवें आनी ते युट्यूबर आहाचे ते म्हणल्यार अशें म्हणल्यार बरे तेका सबस्क्रायबर हाय गेन जालाय आनी तेजे हें चलताय बरें चॅनल तर थिंगा हांवें न्ही ह्या मनशाक चेयलें आनी तेन्ना म्हाका इतलें वायट लागलें गायज तुमकां सांगूंक नाका कितलें वायट लागलें म्हाका म्हणल्यार न्ही हांवें चिंतलें की मोनिका तूं न्ही जशें चिंताचे तसो हो संवसार ना म्हणून आनी तुवें चिंतलें की हांवें चिंतूंक जाय तसो हो संवसार आसूंक जाय म्हणून तर तूं ऑलवेज न्ही डिसअपॉयंट जातलें म्हणून तेका लागून न्ही केन्ना कोणासान कांय एक्सपेक्टेशन दवरनाका बिकॉज वेर देर इज एक्सपेक्टेशन देर इज पेन वेर देर इज नो एक्सपेक्टेशन देर इज नो पेन ओके तर तशें आनी हांव कितें सांगता जाणा सक्सेस जावपाचें सगल्यांक न्ही खुशी आसता पूण आपलें तें सक्सेस जावंक लागून कोणाचें मन दुखोवंक श्री पडना आनी कोण फुडें गेल्यार न्ही तेका चोद न्ही म्हाका खुशीच जातली गायज म्हणल्यार कोण आपल्या लायफान हार्डवर्क करून फुडें गेला आनी तेका आपल्या हार्डवर्काचें न्ही रिवॉर्ड मेळूंक लागला हें चोवन तो म्हाका खुशीच जातली म्हाका कित्याक वायट लागतलें न्ही पूण म्हाका वायट न्ही एका लागून लागता की आपले सेल्फ गेनाक लागून कोणाचें मन हाचे तें दुखयताय जायतीं जाणां तर तेका लागूनच म्हाका वायट लागता आनी कांय न्हू आनी जायते जाणांक तर हांव हें ब्लेसिंगूय दिता म्हणल्यार म्हाजीशी ल्हान युट्यूबर आसतायचे कोण म्हाजीशी ल्हान हा युट्यूबर म्हणल्यार व्ह्यूजान आनी सबस्क्रायबर्जान तर तेमकां न्ही हांव ऑलवेज ब्लेसिंग दिता की गॉड ब्लेस यू कीप गोईंग म्हणल्यार म्हाज्या मनान कांय ना गायज म्हणल्यार तुमी बरे भाशेन ग्रो कराय फुडें वसाय म्हाजीशी फुडें वसाय सगळीं म्हाजीशी फुडें वसाय म्हाका कांय ना पूण न्ही कोणाचें मन दुखयनाकाय म्हणल्यार आतां तुमी सांगतली तुवें तर वचून कोणाचे कॉमेंट सेक्शनान घालता आसतले न्ही कॉमेंट तर हांव सांगूंक सोदता गायज हांव न्ही केन्ना अशें व्हडले युट्यूबराचे कॉमेंट सेक्शनान वचून कॉमेंटां उडयना म्हणल्यार घालना त्या चिंतून की म्हाका व्ह्यूज मेळूंक जाय म्हाका तेजे सबस्क्रायबर ओडूंक जाय केन्नाच ना तुमी आनी जायते युट्यूबराचे ब्लॉग्स चेयताय आसतले तुमी केन्ना म्हाका चड चेयला कोणाचे कॉमेंट सेक्शनान म्हणल्यार हांव घालता पूण कोणाक जाणा कोण म्हाका फॉलो कोत्तायचे तर तेजे रिस्पॉन्सान हांव तेमकांय फॉलो कोत्ता बेश्टे व्ह्यूज मेळूंक ओ सबस्क्रायबर्स गेन करूंक हांव कोणाचे युट्यूब चॅनलार वचून कॉमेंट घालना फेक कॉमेंट म्हणल्यार ते फेकूच जाता न्ही गायज म्हणल्यार हांव कितें घालतलें गायल्यार
की म्हाका तेजे सबस्क्रायबर ओडूंक जाय, म्हाका तेजे व्ह्यूवर्स ओडूंक जाय. तर म्हाका असलें न्ही सक्सेस नाका. म्हाका सक्सेस मेळटा जाल्यार स्ट्रेट रस्त्यासान मेळून दी, नाजाल्यार नाका मेळून दी. ओके. आनी हांव न्ही फॉलो केल्यार न्ही चड कोण आपल्या ओनान कोणाक फॉलो करता जाणा, कोणाचे चॅनल मातशी ल्हान आहाचे, कोणाक मातशी उणे व्ह्यूवर्स हाय आनी उणे सबस्क्रायबर्स हायचे, हांव तेमकां फॉलो करता. आनी कितल्या फाटी अशें जालां म्हणल्यार हांवें चयलां न्ही जायते न्यू युट्यूबर्स स्ट्रगल कोत्ताय. म्हणल्यार स्ट्रगल तो हांवूय कोत्ता सोड, पूण म्हाका आतां सुयें पडून गेला कांय नजो. पूण जायते न्ही म्हणल्यार अशें सॅड जावंक येताय. कोंकणीचेच उलयना हांव, म्हणल्यार हिंदी चॅनलाचेय सांगता हांव. जायते जाणांनी अशें म्हणल्यार चड सॅड जाताय गायज. म्हणल्यार फाटल्या दिसांनी म्हाका उगडास आसा, हांव न्ही एक युट्यूबराक फॉलो कोत्तालें. बावडो तो चेडो न्ही कितें जाणा अशें गांवान असो रावता आनी तेजे मांयक न्ही अशें कितें किडनी प्रॉब्लम कितें काय आहा आनी तो रिक्षा चलोवन न्ही आपलें घर चलयता. तो तेणें चिंतलें आसतलें की यूट्यूब स्टार्ट कोत्ता आनी जर यूट्यूब चल्लें न्ही मागीर कितें तरी सपोर्ट जातलो. पूण न्ही तेका व्ह्यूजूच मेळना आसलेले गायज. म्हणल्यार 9 व्ह्यूज 10 व्ह्यूज अशेंच कितले तो सोद्दां व्हिडिओ घालतालो, पूण तेका व्ह्यूजूच मेळना आसलेले. तर असले मनशांक न्ही म्हाका अशें मनान लागता की हांव असले मनशांक फॉलो करूं रेदर दॅन व्हडले व्हडले युट्यूबराक फॉलो करून तेंचे कॉमेंट सेक्शनान कॉमेंट घालून आपल्या सेल्फ गेनाक लागून अशें म्हाका बरें लागना. म्हणल्यार हांव न्ही मागीर तेका फॉलो कोत्तालें, तेका लायक बिडी कोत्तालें. म्हणल्यार हांवें चिंतलें हो बावडो न्ही केन्ना गिवअप करना जाल्यार पुरो. म्हणल्यार सॅड जावन जायते जाणांनी गिवअप कोत्ताय न्ही युट्यूबार, म्हणल्यार डिस्करेज जाताय आनी गिवअप करून सोडटाय. तर आनी तेजे कंडिशनूय जायते वायट न्ही. तर देखून तेका न्ही मातशें एनकरेज करूंक लागून हांव लायक कोत्तालें, तेजे ब्लॉग चयतालें, तेका सपोर्ट कोत्तालें. तर तेंच हांव सांगूंक सोदता गायज की एवरी टायम न्ही आमी आमचेच चिंतूंक स्टील पडना. म्हणल्यार इट शुडंट बी ऑलवेज अबावट सेल्फ गेन. केन्ना केन्ना न्ही सेल्फलेसली आमी दुसऱ्यांक लागूनय न्ही कितें करूंक जाय. ओके. तर तेशें म्हणल्यार पयशे आनी फेम हाचे आज आसल्यार फाल्यां ना जायत, पूण वेल्यूज न्हू शूड ऑलवेज बी देर. ओके. तेका लागून न्ही हांव चड हें हात पांय बी मानना व्ह्यूज मेळूंक लागून खंयच्याय चॅनलाचेर. म्हणल्यार जशें म्हणल्यार जितलें म्हाका मेळटाय न्ही मेळून दी म्हणटा. हांव म्हाजें हार्डवर्क करीत रावतलें जितलें मातशें जाताचें तितलें. चड बी अशें हांव आतां प्रेशर घेवंक वचना. म्हणल्यार पयलीं हांव सद्दां घालतालें न्ही ब्लॉग, तशें आतां हांव घालना, तुमकां खबर आहा. तर जितलें जाता तितलें घालता, मेळ्ळ्यार मेळून दी नाजाल्यार ना. आनी हांव न्ही चड करून कित्याक आतां युट्यूबार आहा जाणा म्हणल्यार आतां म्हाका एक सुंवय अशी पळोवन गेला. म्हणल्यार युट्यूबाचेर अशें ब्लॉग घालून तुमचेशी कनेक्टेड रावपाचें न्ही म्हाका एक सुंवय अशी पळोवन गेला गायज. अदरवायज म्हाका कितें कांय ना, कांय मेळना हितून. लास्ट टायम हांवें तुमकां एक ब्लॉग घालून दाखयलेलो न्ही म्हाजो फर्स्ट पेमेंट म्हाका रिसीव जाला. तर तितलेंच आनी तोय बारीकसो रिसीव जालोलो आनी तेजे उपरांत आज मसून कांय रिसीव जावंक ना. बिकॉज तुमकां खबर आहा कित्याक जावंक नासतलें, बिकॉज ऑफ द व्ह्यूज. म्हणल्यार म्हाका खबर आहा कितलेय बरे ब्लॉग घालूं, कितलेय एफर्ट घालूं, कितलेय हार्डवर्क करूं, म्हाका न्ही व्ह्यूज मेळपाचे नाय. तर ते हांवें एक्सेप्ट करून घेयला. ओके. म्हणल्यार म्हाका खबर आहा कोण म्हाजे हें आहायचे जेन्युअन सबस्क्रायबर्स आनी व्ह्यूवर्स तेमी लायक कोत्तेलीच आनी तेमी म्हाजो ब्लॉग चयतेलीच. तर म्हाका दिसता आज हांवें चड बडबड केला गायज. आनी म्हाजो हात हाचे तुमकां दाखयता. हाताचे तेन्नासान न्ही ओडून येयला. म्हणल्यार रायट हँडासान दोन आसलेले न्ही मोबायल केन्नासान म्हणून. तर आतां कितें कोत्ता जाणा वयता आनी बरो शावर घेता. आनी हांव न्ही कितें कितें सांगताचें म्हाजे मनाचें सांगता गायज. म्हणल्यार हांव कोणाक पिन पॉयंट कोन्ना. पिन पॉयंट कोन्न जावपाचेंय कितें आहा. म्हणल्यार कोण केसो आहा चोय तो तेसोच उरतलो, तो आनी चेंज कितें जातलो ना न्ही. पूण एक म्हाजें मनाचें आहा चोय तें तुमचे बरोबर म्हाका शेअर करूंक जाय आसलेलें म्हणून शेअर कोत्ता गायज. अदरवायज म्हाका कोणाक सांगून दाखोवपाचें कांय म्हाका गरज ना. कित्याक की सगलीं न्ही व्हडलीं हाय, म्हणल्यार मॅच्युअर्ड हाय, सगलीं आपले आपले सगल्यांक खबर आहा कितें सारकें आनी कितें रॉंग तें. ओके. म्हाजें सांगपासान कांय चेंज जावपाचें कांय ना. आनी गायज गेले व्लॉगान आमी लंडन गेलेलीचे आनी हांवें तुमकां सांगलेलें की एक अपॉयंटमेंट आहा तेका लागून थिंगा गेलाय म्हणून आमी. आनी तुमकां खबर आहा कितें जालेलें तें. म्हणल्यार आमी दुसऱ्या जाग्यार पावलीं रॉंग जाग्यार आनी मागीर अपॉयंटमेंटाक न्ही आमकां मोर दॅन 1 hour लेट जालें. म्हणल्यार 1.5 hour अशें न्ही आमकां लेट जालेलें. तरी पासून तेमी आमकां न्ही भितर धाडलें एनी हाव आनी आमचें ते दीस अपॉयंटमेंट सक्सेसफूल जालो. आनी आज हाचे
म्हाका म्हजे लंच टायमार म्हाका ईमेलूय मेळ्ळी की आमी कित्याक लागून ते अपॉयंटमेंट घेयलेलेचे ते काम आमचें जालें म्हणून. तर प्रेज द लॉर्ड म्हणटा. म्हणल्यार हांवें तुमकां सांगलां न्ही गायज, म्हणल्यार पयशेच सगळे आसनाय. हें धाकटे धाकटे ब्लेसिंग्स आहाय ते देव म्हाका न्ही ऑलवेज दिता. ओके, आनी आय ऑलवेज बी थँकफूल टू गॉड. तर तें आमचें काम न्ही सक्सेसफुली जालें. तर चिंतलें हेंय तुमचे बरोबर बी न्ही शेअर कोत्ता म्हणून. ओके, तर चला गाईज, परतून मेळया एक न्यू व्हिडिओ. टिल देन टेक केअर अँड बाय. आणि मोग आसूं.